A group of concerned citizens from Kankana has raised serious allegations against various organizations, accusing them of embezzling funds totaling Rs 26.85 lakh from the Art and Culture Department. The citizens presented their concerns, asserting that certain organizations had received funds from the Art and Culture Department but failed to conduct the proposed cultural programs. Sarpanch of Kotigaon village Anandu Desai alleged that the Art and Culture Department spent a lot of money in the Yeda ward of the said panchayat in the peak rainy season without even intimidating local panch, sarpanch, being events carried out by utilizing government funds. कला आणि सांस्कृतिक कार्यालयात कडच्यान एक कोतिगांवात प्रचंड एक स्कॅम जाला आणि स्कॅम अशें की काही सेल्फ हेल्प ग्रुप जे आसात तांच्या नांवाचेर जवळ जवळ 13 ग्रुपांनी आपल्यान कांयच कार्यक्रम करनासतना ह्या खात्यांतल्यान पयशे काडला आणि लाखो रुपयाची हिंगा अफरातफर जाला 26,85,000 रुपयाची अफरातफर जाला आणि हे वेगळें अशें घडलां की ऐन पावसाळ्यांत जुलै ते नोव्हेंबर पर्यंत 13 प्रोग्राम केले म्हणून सांगून पयशे काडला जे लाखो रुपयाचे ते तुमकां खबर आसतलें आणि हे काडटा आसतना एक वाड्यार 4 घरां आसा त्या वाड्यार 2 ग्रुप केला एकच वाड्यार जवळ जवळ 5 ग्रुपांक ग्रुप केला ते म्हणजे पयशे काडला हे तुमचे दृश्टीन दिसना तुमकां भ्रष्टाचार म्हणो की फटिंगपणच दिसना एक वाड्यार कितें ग्रुप जावंक शकता काय कितें आख्खी काणकोणां कडेन कितें केल्ले 5 ग्रुप आमी समजूंक शकता आसले पूण हें कांयच करनासतना ऐन पावसाळ्यांत हिंगा जागा ना प्रोग्राम करपाक खंयचोय मंडप ना खंयचोय हॉल ना अशी परिस्थिती तेंका प्रोग्राम केला अशें दाखोवन हे पयशे उगडला हो सामको उघड भ्रष्टाचार आणि हेतून हांव समजता की संस्कृती खात्याचो कला आनी संस्कृती खात्याचो मंत्र्याचो हात आसा आणि ह्या कारणान हांव म्हणटा कितें त्या मंत्र्यान सरकाराची म्हणल्यार कितें आमी सरकार पक्ष आसले कारणान आमदार सरकार ताका विचारलें ना म्हणून घोर अन्याय हेणें केला कोणी ह्या संस्कृतीक मंत्र्यान मंत्र्यान केला म्हणून जाहीरपणान ह्या सगळ्यांच्या वतीन हांव मंत्र्याचो निशेध करता. Local MLA and Speaker Ramesh Tawadkar has accused Art and Culture Minister Govind Gowde of involvement in misappropriation of funds and demanded an inquiry in the matter. काही जणांनी काल माझ्या लक्षात काढून दिले आणि आज तर प्रत्यक्ष मेमोरंडम म्हाकाय दिलें आणि माननीय मुख्यमंत्र्याक दिल्लें आसा मेमोरंडम दिल्लें आसा म्हणजे स्थिती जर पळयली जर जायत न्ही म्हणजे हांव 2005 आमदार 2012 पर्यंत जे आसा न्ही 7 वर्सां हांव ऑपोजिशन आशिल्लो आनी 2012 पासून हांव मंत्री आनी हांव सभापती म्हणजे एखाद्या म्हज्याच सरकारांतलो मंत्री असो वागूंक शकता म्हणजे प्रोटोकॉल शिस्त डिसिप्लीन नासतना बेजबाबदार वागूंक शकता असं न्ही हें हांव पयले फावट पळयतां म्हणजे खेद दिसता म्हाका म्हणजे अशी गजाल घडपाक जायना म्हणजे त्यामुळे ह्या विशया संदर्भात ते ज्याने ताणें म्हणजे आज सकाळी म्हाका मेळपाक येयलें कांय जाण आतांच हांव फॉयरांक तें आफोवन माननीय मुख्यमंत्र्याक सांगलें आसा हें कशेंच हांव टॉलरेट म्हणजे सहन करपा सारकी गजाल न्ही म्हणजे केवळ अशा तरेचे सरकाराचे मंत्री बेफिकीर वागता असावा वागप आणि एखाद्या आपल्याच आमदाराक आणि आपल्याच सिनियर मनशाक अडचणी हाडपाक गजाल जेन्ना घडटा आसा न्ही त्यो दुर्दैवी घटना आसा आणि त्यो ह्यो गजाली आसतना सगळ्या म्हणजे प्रॉपर फोरमाचेर म्हणजे माननीय मुख्यमंत्री किंवा पक्षाचे आसना वरिश्ठ ह्या सगळ्या कडेन त्यो त्या विशयाची चर्चा जातली आसा आणि हांव ताचो डिमांड करतलोय बी आसा. Meanwhile, Art and Culture Minister Govind Gowde has assured to initiate inquiry in the said matter. आता कोणीन एलिगेशन केला ते म्हाका तें कांय खबर ना कार्यक्रम करिनासतना आमकां पळय कशें आसा न्ही आमकां एप्लिकेशन येता आमी कोणाक ना म्हणना आमी तें डिपार्टमेंट स्क्रुटिनी करता आनी तांकां आमी सँक्शन करता आतां कार्यक्रम करूं ना कित्याक तें आमकां परत आमी युटिलायझेशन सर्टिफिकेट म्हणून घेता आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान जर तशें जर आसा जाल्यार चवकशी जातली आणि हे जे कोण जे NGO जे कोण आसा कार्यक्रम करना तांकां कांयचे आमी डिपार्टमेंट करूं ना कितें आमचें कशें आसता आमी 100% तांकां फायनान्स करना
एक गोष्ट लक्षात दवरता 100% आमी तांकां फायनान्स करना आमी तांकां 30% 50% दे आर पुटींग देअर ओन मनी बाय मीन्स ऑफ स्पॉन्सरशीप आनी सगळ्यो काही गोष्टी कितें आसता आतां थोड्यांचो बजेट आसता 20-20 लाख आसता आमी तांकां दिता कितले चडांत चड 2 लाख दिता 3 लाख दिता असो विशय आसा असे कितलेशे प्रोग्राम जे आसात त्या प्रोग्रामाक 50-50 लाख रुपये किंवा आमी संमेलनाक कार्यक्रम हे दितात पयशे दितात त्यांचो एक आर्टिस्टाचो कॉस्ट आसा 1,20,000 1,50,000 आमी तांकां सपोर्ट दिता इट इज नॉट मीन दॅट आमी 100% तांकां सपोर्ट करता जर अश्यो जर काही गोष्टी संस्था जर आसा आनी आमकां कोणाच्या मुखार जर हाडून दिले जाल्यार आमी तितलेच आमचे विजील आसतले डिपार्टमेंट हेवूय हांव तुमच्या सगळ्यांचे डेफिनेटली इन्क्वायर जातली आनी वी आर इफ द प्रोग्राम हॅज नॉट बीन कंडक्टेड वी आर गोइंग उपेंद्र नायक फॉर हेरल्ड TV.